सोलर फेरी जाग्यारूच आसा, आतां रो फेरी हाडटले खंय. ही फेरी बांदपाक दिल्या आनी फुडल्या 6 म्हयन्यांत ही फेरी येतली अशें न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें. रोरो फेरी बांदपा खातीर मोबिलायझेशन फंड दिल्यात. फुडल्या 6 म्हयन्यांत ही फेरी गोंयकारांच्या सेवेत दाखल जातली. रोरो फेरी चोडण टू हे हाडपाचे आसले ते खंय पावल आसा? That we have issued mobilising funds also and the constructions has began. आमी तांकां ऑर्डर दिली, वर्क ऑर्डर दिली. तांकां पयलीं कशें आसा ते मोबिलायझींग फंड्स म्हणून दितात, तेय रिलीज केल्ले आसा सरकारान. आनी म्हाका दिसता की we are expecting in another 6 months time this ferries will come. Solar ferry operate करपा खातीर निविदा काडटले. निविदेत चड पयशे कोट करप्याक सोलर फेरी चलोवपाक दितले अशें न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें. We are inviting tenders to operate it. कळ्ळें न्ही? कशें आमकां it is for now revenue generation because we tried putting it for passengers. Passengers आमी 3 म्हयने चलयले तेन्ना तातूंत भितर पॅसेंजरय कोण येना. आमी एमटी ट्रिप्स मारून पळयले because तातूंत भितर वेहिकल्स वतना 4 व्हिलर 2 व्हिलर वचपाची येना, ती फक्त पॅसेंजर आसा. So it could be best use for tourism purpose. So we will see that ते मेंटेनन्स सारकें वचपाक जाय आनी ते करपा खातीर आमी टेंडर इनवायट करतले आनी ती कोणाकय तरी रेवेन्यू जनरेशन बेजिसाचेर दितले. Whoever is quoting highest revenue we will give it to them who will maintain it, he will run for tourism activities and then he will pay. So as a government we cannot do such kind of business because it is not viable because the salaries of all staff and my maintenance हें जाता. We have decided this thing to invite a tender. I was not a minister then. When I came, that boat had come. So, solar ferries म्हणून आशिल्ली. And I don't want to comment on anything since I have taken over as a ministry. I should see. It is my responsibility now how to get the best revenue out of it to put in use. Solar फेरीच्या वापरावयल्यान सद्याक बोवाळ पडला. हे विशीं तेन्नाचो मंत्री सुदिनाक विचारल्यार तो सांगता सोलर फेरी वापरपाक कळूंक नाशिल्ल्यान तो धवो हत्ती जाला खंय, नाजाल्यार सोलर फेरयेचो जाय तसो वापर करूं येता. पळयात ताचें म्हणणें. वायट एलिफंट न्हय तो, ताचेर सांजच्या वेळार पार्टी करपाक जाता. आतां ज्यो ट्युरिजम इंडस्ट्री जे बोटी भाड्याक घेता ते गव्हर्मेंटाच्यो बोटी येतात. Tourism it is not a white elephant. कोणी सांगलें व्हायट एलिफंट? It is हळदोणाच्यान पयलीं हांगा चालू करपाची तिका चालूच करूं ना. एक म्हणजे ताका पयलीं म्हणजे प्रत्येक धक्यार इलेक्ट्रीक कनेक्शन आसपाक जाय, तें सुद्दां ना. कळ्ळें न्ही? व्हायट एलिफंट नासता, तकली व्हायट एलिफंट जाता. माणसाची जे कोण थंय इंजिनियर आसा तांची तकली व्हायट एलिफंट जाता. कळ्ळें न्ही? त्या खातीर अशें गोश्टी जाता. So it can be used for tourism purpose. Of course it can be. आमचें कितें आशिल्लें दिसाचें हळदोणा टू पणजी आनी तुमचें ओल्ड रिबंदर टू पणजी अशें दवरिल्लें आनी रातच्या वेळार आफ्टर 7 ती फेरीबोट हेच्या खातीर 70 सिटर फेरीबोट ती कमीची न्ही, ती 70 सिटर आसता. सांजची बरी चंगी सारकी म्युजीक हें तें दवरून जेवण सुद्दां थंय दिवं येता. अश्यो क्रूज शीप जे आसता, क्रूज शीप आनी तशें इंटेंशन दवरून गेल्लें. Bureau report, Gomantak TV.